देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपिणी संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः। मैं शांतादुर्गेक नमस्कार करता। जितले आम्ही जितले राखणदाराची भैरव म्हणटा आमच्या शब्दान आम्ही त्यांना भैरव म्हणतात। हे गांवचे जितले राखणदार आसा त्यांना नमन करता। गांव वाचोवपाक जितले बसल्यात माझी भयणी माझे आवयो माझे भाव जाणटेले त्यांचो आशीर्वाद घेता। म्हाका आतांच हे उलयता एक गजाल तकली येवपाक लागली आनी हांव म्हाका ती तिसरी फावट हय तिसरी फावटीक म्हाका म्हाजो उद्देश हे गांवाक हाडपाचो आनी हे गांवाक हांव पावपाचो। जेन्ना एक मनशा पळयलो तो म्हाका सहजपणे तकल्या येवपाक लागलो। हांगा बशिल्लो सुशांत गुरव तो रवळनाथाच्या देवळाक प्रसाद लायतालो आनी हाजे पयलीं सांग्या वयल्यान जावं फोंडेच्यान जे कोण म्हाजे आशिल्ले ते हांव तेजे फुड्यान प्रसादा घेवन येतालो। प्रश्न असो येता बारीक चिंतत ते शिमे वयल्यान हे रवळनाथान म्हाका हांगा कितें हाडलो काय। मदीं 6 म्हयने जाले बंद जालो। म्हाका सुशांत गांव सोडून गेलो। सुशांता फोन लायता उबारना। मागीर सहज हांव जे दिसा नवचंडी हवन आशिल्लें ते दिसा पयलेदा हांगा पांय दिला। लक्षांत दवरात, गोंयाक देवी महात्म्याक बरयल्ले आसात। कोणी समज वाचता देवीची साधना करता जाल्यार तेंचे खातीर हे सांगता। आनी चड करून बायलांक देवी महात्म्याक 4 देवीचे वर्णन आसा ज्यो युद्ध करून हे जंगलांनी भटकून आपापले स्थान ग्रहण केल्ले। एक कोवळेची शांतादुर्गा मूळ तिची पिठां मागीर गोंयभर जाल्यात। तिका खाणेकान म्हणटात, ही शांतादुर्गा म्हणटात, अशी खूब शांतादुर्गा फातर्पेची कुंकळेची म्हणटात, पूण मूळ शांतादुर्गा ही कोवळेची। दुसरी म्हाळसा नारायणी। तिसरी 17 हांवें गोंयाक एक असो कार्यक्रम केलो। आमचे गोंयाक हे साधू येताले फक्त रेल्वे स्टेशनार देंवताले, नागा साधू वताले, तांकां गोंय म्हणल्यार काय खबर नासलें। थोडे बिचार वताले, चिल्ल मोडटाले वताले। आतां तांकां समज आमचे गोंय हे बीच न्ही आनी हे मोडवी घालून भोंवतात ते न्ही दाखोवपाक जाय जाल्यार म्हाका एक कार्यक्रम करचो पडलो। आनी 17 म्हाजे कडेन कांय नाशिल्लें। 17 हांवें एक कार्यक्रम केलो आनी फक्त दत्त महाराजा उलो मारलो। जेन्ना नागा साधू येता खंय ताका बिदाई म्हणून कितें नाल्यार कितें दक्षिण दिवची पडटा। आमी कोणा सोंपणे घराकय वचनात। म्हाजे कडेन पयशे नाशिल्ले। एक रातया भितर असो चमत्कार जालो। कोण तरी पयशे हाडलेले आनी प्रत्येक 1,500 नागा साधू 2 म्हयने थंय रावले। 26 जानेवारीक सगळे सरकार आनी सगळे तिरंगो चडयतात, पूण त्या दिसा 26 जानेवारीक संगमाचेर हो भगवो ध्वज प्रमाण म्हणून लागलेले। त्याच दिसा दिपेशान सांगले ती स्टोरी हांव क्लियर करता। विजय सरदेसाय, दिगांबर कामत, बाबू आजगांवकर, बाबू कवळेकर आनी जो आमच्या खापऱ्याचेर हात घातलेलो रोहन खंवटो पळय। आतां तुमकां विचार करपा सारकी गोश्ट आहा। तेन्ना रोहन खंवटो BJP नाशिल्लो, हे सगळे अपक्ष आशिल्ले। हे सगळे ते संगमाचेर आयिल्ले। फक्त एक नागा साधूचो मोप थंय आशिल्लो। म्हाका सरकारान हाडोवपाक भरपूर प्रयत्न केला। हांवें कोणा परमिशन घेतना आयज सुद्दां आमकां परमिशन लागना नागा करीन तो कायदा देव धर्माचो। कारण आमकां वचनच अशें आहा। आमी 1 मॅन आर्मी, मिलिटरी नाशिल्ली तेन्ना हो देश नागा साधूंनी सांबाळलो। मथुरा वाचयल्ली तर नागा साधूंनी। इंदिरा गांधीन सुद्दां मारलेले ते 2000 नागा साधूक मारलेले। लक्षांत दवरा, हो इतिहास आहा। आमी मरना भिनाक मोदीक सुद्दां सांगिल्लें आमी तो सगळे बॉर्डर वयले जे मिलिटरी आसात ते सायडीक काड, आमी हँडल करतात। तेन्ना थंय एक प्रकल्प येवपा आशिल्लो सोऱ्याची फॅक्टरी।
आणि संगमाक माझो संगमेश्वर आसा. जशें केदारनाथ बद्रीनाथ 6 म्हयन्या खातीर बंद जाता, तशेंच जेन्ना पावस पडटा तेन्ना देवूळ तुडुंब भरता, देवाचें दर्शन जायना. हो कार्यक्रम जाता आसतना ते आमचे फुडें आयले, आमी तेंचे अभिनंदन केलें, कारण तेन्ना तेंची वृत्ती बरी आशिल्ली. हांव म्हणटा ते काँग्रेसीक आशिल्ले ते खऱ्या बरे आसले, असली दुश्ट कामां करनाशिल्ले. जेन्ना वॉशिंग मशिना भितर पडले, फायली भायर सरपा लागले म्हणून दुश्कर्माक तेणे हात घालपाक गांवच्या लोकांक सतोवपाक सुरू केलें. हांकां आमी इतली प्रॉमिस केले, हांगा फॅक्टरी जावची ना. एक माडाक आमी सांगणी करून धागो मारलेलो, आयज सुद्दां तो माड प्रमाण आहा, त्या माडार कोण चडना, कोणाच्या बापायकय कापस्ताद ना त्या माडार हात लावपाक. आमी खंय तरी चुकतात. आमी बाळू मामा वतात, अक्कलकोट वतात, आमी आनी खंय वता. अरे म्हाजो गांव जाणटेल्यान थारावन दवरलेलो, गांवकारांनी घडयल्लो, फुटी मारून मोठी दवरलेलो तो गांव आमी विसरतात. माझी गांवाच्या एक राखणदाराक आमी मनांतल्यान उलो मारता काय? माझे गांवच्या गांवाक उत्सव वर्सान एकदां वर्धापन दिन जाता, 6 म्हयन्यांनी एकदां जेवण करा मरे. अरे देवळां जाल्ली फक्त इतल्याच खातीर ते गांवचें कल्याण जावचें. पयलीं प्रत्येक जाणटेले देवळा मुखार पंचायत घडयताले आनी कायदो थंयच जातालो. आतां चोरा पंचायत जाल्या. मॅडमीन सांगले त्या प्रमाणे 7 आनी 1 ती बाबडी आमची भशेन तिका घरदार ना, तिने सगळं सोडला, आमची बरोबर येवन रावल्या. तिणे फक्त रोडा सायन मारलेली खंय, बाकीची कित्याक न्ही, लक्षांत दवरात. रोड तिणे करून दिला, मुखाले तुमी करपाक वत थंय आमी आसतले. हे ओपन चॅलेंज तुमकां. तुमी 7 जाण 7ची कितले आख्खे गोंयचे पंच हाडात, आमी पळयतात. आमकां म्हाका तरी इतल्याचेर तुमी प्रसंग हाडनाकात. थंय राखणदार आसा, राखणदाराचेर समज संकट येता तेन्ना हो नागा साधू आपली फौज घेवन उबी रावतलो. भविष्यवाणी आसा, हे सगळे भगवेमय जातले हिंदुस्तान. राजा हो भगवत जातलो. आतां सुदारात. विनाशकाले विपरीत बुद्धी जी तुमचेर काळान एक संकट हाडला, कलियुग समाप्ती जाल्या, सतयुग सुरू जाला. हे युद्ध जे आसा हे कौरव पांडवाचे. आमकां अभिमान आसा, आमचे बरोबर कृष्ण तरी अदृश्य रुपान भोंवता, पूण आमी तेजे जे नेतृत्व आसा मनपूर्वक करतात. आनी मनपूर्वक हे महाभारताचो जो कसो पयली पांय आशिल्लो भागवतगीते सांगला ते प्रमाणे आमी वतात. काल हांवें तांकां देवळां सांगलें, तुमी उचांबळ जावं नाकात, कसलो स्टेटमेंट पास करनाकात. ते फक्त इतलेंच पळयता, लोकांक उदकां घालतकीर उज्यां घालतकीर गरम जाता आनी ताका वळण दिता. आमी तशी जावपा जायना. आमी शांतकायेन वचपाय. आमी चिंतपा जाय, काल हांवें जें केलां सांगणी घातल्या, हे जे चोर आसा हांकां रातची न्हीद पडटली काय? ते कितें करतले काय? ते कितें करतले हे आमी रातचे चिरपाय. म्हाका खबर आहा ते कितें सुद्दां करतले ते. म्हाका राती सिग्नल पडपा लागल्या. आनी हांव सांगपा सोदतां, जो मरेन म्हाका सोपुता हे शांतादुर्गेचो, हे गांवचे जल्म्याचो, तेजें वचन घेतलां, तेजे गांवकाराचें उतर घेतलां. जो कोण हांगसर कॉन्ट्रॅक्टर जावं काम करपी समज गांवकाराच्या हातीन सांगणी करना, तुजी कांबळी बी पळयता हांव कितल्यो आतां. मागीर कांबळी तुमकां देंवचारा दवरपाक भायले लोकांक अधिकार ना. शांतादुर्ग सुद्दां तुमकां कितली पावतली ते म्हाका खबर आहा. ती फक्त नोटी पळयता, नोटी सकयल गांधीचेर ती विटलेली आहा. लक्षांत दवरात, ही कागदां वचपाची. पूण तुमी तुमच्या पांयार कुराड मारून घेतल्या. म्हाजो बायोडेटा खंय काडा. म्हाजो गुरू सुद्दां म्हाका भिता. हांव जाल्यार नांव सांग तुमकां त्र्यंबकेश्वराक. आजून सुद्दां भिता. हांव गेल्यार तो बेगीन खुर्ची घेवन भायर येवन बसता. आमी अशें काम केल्लें आसा. तुमकां आजुनी एक संदी आसा. शरण येयात. शरण आयल्यार खंय देवाचें चरण मेळटा. हांवें पयरूं सांगलें आहा, शास्त्रान तुमकां सांगून पळयलें, तुमी आयकनात. तुमी हिंदू वर्सीस हिंदू आमकां जी शस्त्रां स्वराज्य स्थापन जावन शिवाजी महाराजांच्या उपरांत आमी मराठ्यांनी सकयल दवरलेली देवी फुड्याक
आनी आमकां युद्ध करपा नाका, रक्त वचपा नाका, आज त्या शस्त्राक तुमी आमकां हात घालपाक मजबूर करतात. ह्या लोकांचो कितें दोश आसा? तुमकां मतां मारली, तुमचेर विश्वास दवरलो, तुमकां आमचें प्रतिनिधित्व करपा दिलें. अरे चोरानो, एक मिटींग घेवपा जाय आशिल्ली हांगा देवा फुड्या. सगळ्यांचे लोकांचे लोकमत तुमी आयकून घेवपा जाय आशिल्लें. तुका कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे मेळटले म्हणून तूं काम करपा येता? तुज्या जल्म्या विचारलें, गांवकारां विचारलें, आपल्याक कितें माल पडटलें? तूं जो प्रोजेक्ट पास करून हाडटा सरकारा मार्फत, तूं ह्या गांवकारां मेळ्ळो, तूं जल्म्या मेळ्ळो, तुवें सांगणी केली, तुवें विचारलें, तुवें कांय केलें ना. अरे खंय लिपयतलो? हांगा अशें बुयार ना गोंयांत जे कडेन तुमी लिपपा सारके आसात, आनी त्या बुयारा सुद्दां वचून आमी काडपी तुमकां. आमी देवान इतली ताकद दिल्ली आसा. आमी वैष्णव पूण करता शिवाची भक्ती. तुमकां जाय तेन्ना देवा फुडें येता, ओटी भरतात. तुमकां जाय तेन्ना येतात तेन्ना देव दिश्टी पडटा. अरे देवाक सदांच आमी ओटी भरता. देव म्हणटा पाड पडू तें, तुगे ओटी घेवन खंय दवरतलो? आपल्या न्हेसपा टायम ना. आमी घराणे केन्नाच पयशे दिवन घातले ना. तुमी पयलीं थंय 11ची नोट दवरतात, 500 रुपये दवरतात. बट मामा सांगतात, बट मामा अशें आसा, आपल्या सगळ्याक कल्याण जावचें आनी इंग्लिशीन घालतात. आमगे बट सुद्दां सद्या फॉरेन जाल्ले आहा. ब्राह्मणाचे कर्तव्य आसा, तुवें मार्ग बरो दाखोवचो. जे लोकांक नाका ते तुकाय नाका. फाल्यां अशी परिस्थिती येवपा जायना. हांव स्वाभिमानान उलयता. धर्मशास्त्राची म्हाका खबर आसा. हांव बिंदास उलयता, म्हाका गरज ना. तूं समज बेकायदेशीर वता, खंयच्या भटान सुद्दां अशें आसा, शास्त्र आहा, जो भट मसणी काम करता तेणे देवळां प्रवेश तेका ना, हें शास्त्र आसा. तेन्ना म्हाका एकच सांगन दिसता, हांव ही म्हाजी दिसता हांगा आयची तिसरी आनी शेवटची कित्याक म्हणटा, म्हाकाय बेजार आलो परपरो बसून तुमकां हांगा बसून. हांव अशें कारस्थाना वचपा सरकारा सुद्दां खबर ना. अजीत पवारा भशेन हांव न्ही, म्हाका डाम्मू करून उडोवपाक. तुमकां खबर सुद्दां आसचना. आमी रातभर बसतात, मायाजाल करतात. हे शेणयो बेश्टे ना. हो इंटरनेट भरपूर पावरफूल. तुमगे अंबानील सुद्दां चलना हाजे फुड्या. खंय खंय वाटेर कितें जावपा हें आमकां खबर आहा. ह्या लोकांचेर आनी हेंचे भुरगे बाळांचेर एक संकट येवपा ना, ती जबाबदारी म्हाजी. ज्या देवा कडेन कितें मागलां त्या देवान आज पर्यंत म्हाका दिलां. आतांच हांव येतालो, एक कॅथलीक तेच हांव म्हाका भाव मानता. आनी ते एक फायनान्सा कामां आसा, तेका एक गजाल सांगली, पळय तूं दिसता तशें नासता म्हणून फसता. तुगे घोवाली स्टोरी तूं काडून दाखयता आनी ऑटोमॅटीक तेका आपले घोवाले कळपाक लागले. आनी दैव सोयगान तेका सांगिल्लें, तूं अशें ते कामाख्या वचपाक सोदताले, बाय गो व्हडलें वचनाका, तुका सगळें हांगा जाग्यार हाडून दितलो. अशें जाग्यार पाविल्ले आसा, पावून परत गोंया पावल्ले. वैष्णवा देवी लक्षांत दवरात, जिका आमी आदिशक्ती म्हणटात, दोंगरार आसा. कोण जाणा दिसता वैष्णवा देवी, सपणे कोण पावना. खंय खंय ते अशी कॅथलीक, पूण ते ब्राह्मणान तेका दोरो बांदलो, माथ्याक चुनरी बांदली, कांकणे दिली, प्रसाद दिलो. म्हणजे आमचो धर्म पळय आमकां सगळ्यांक एकटे घेवपा शिकयता. गाणगापुरा अशी स्थिती आहा, मुस्लीम लोक नगाडो वाजयता, आज पर्यंत तांकां मान दिल्लो आसा. पयलीं आमचे भट कितें करताले, अशें करून वडे म्हणटाले. आतां भट तशें ना, कितें लागील भितर. हें सत्य आहा. आमी कांय वगडो ना. तुमी केल्ली सगळी, तुमी केल्ली ही कर्मां, तुमी केल्लें तुमी बरयलें. आमी शिकूनाशिल्ले. तुमी हय म्हणटाले, आमी हय म्हणटाले. हें तुमी केल्लें तुमचेरूय उलटून लागला. हांवें म्हाका वायट दिसलें, कित्याक उलोवपा पडटा ब्राह्मणा बाबतींत. हांव जेन्ना आयलो, अरे तूं हे शेणये तरी मान दवर मरे, ही शेणी तुका आयलो ना, तूं ते शेणये तरी मान दवर. म्हाका देवळा भितर गर्भकुडी वचपा तुज्यान सुद्दां अडोवपा जायना, कोणाच्यान अडोवपा जायना. धर्मान म्हाका प्रमाणपत्रक दिल्लें आसा. तेन्ना तूं तें घराणें घालना म्हणटा, तुजें कितें वयतालें? हांव पयशे दिना तुका, गांवच्या लोकांक सांगतालो.
गांवच्या लोकांनी तुका सांगिल्लें घराणे घाला तूं थंयच्यान येता म्हणून हात दाखयलो पिराचो नाच जालो दुर्दैव आमचें हांवें कोणाक काल तें बदलेले कडेन सांगलां बाबरे तुमी आनी कोणी सोदात सामको 100% सोदात म्हाजे जिबेक खत ना पूण उलयता तें सत्य कारण तो मनीस तेजो खंय तेजो बापूय थंयच्यान सिग्नल धाडटा नेटा वयल्यान आनी हो तें करता म्हणून तें आयज खरें तेणें सुद्दां हांगा वचपा जाय आशिल्लो हें देवूळ ह्या गांवकाराचें तुज्याकय चड हे लोक हे देवाक मानतात शांतादुर्गेक मेडी हेच पुरतात निवळ हेच करतात सान्नी हेच मारतात जेवणा उश्टी हेच काडटात पालखी खाणार हेच गांवकरी मारतात तूं फक्त घाट हालयता हे आयज आसपा जाय आशिल्लो पुरोहीत म्हणून हांव समज थंयच्यान पावता जाल्यार तूं चिंत फुड्या हें संकट इतल्याचेर काबार जावपा जाय ब्रह्मे लिखी कपाळी न टळे कदा काळी जितली जितली 7 जाणां बरोबर आठवो आनी 5 जाण आसा लक्षात दवरा गुप्त हेर आसा आतां 5 जाण बाबाले तेका बाबा केला आसाराम बाबा जालो आनी कोण बाबा जालो हो वाळपयचो बाबा राण्या काबार करपी अरे कित्याक तरी दवर मरे फाटल्यान सगळो दुयेंसाक पयसो घालतलो हा तूं आरोग्य मंत्री तूं ते मेडिकलान बांबोळे तूं ट्रिटमेंट घेवपाना आमकां खबर आहा तूं गुप्त हेर जाला गुप्त प्रमाणे तूं ट्रिटमेंट घेता आनी तुका कितें जालें तें म्हाका खबर आहा आनी तुवें कितें संगती काडला तेंय म्हाका खबर आहा आजून पर्यंत हात घालूं ना तुका मेळपाची म्हाजी अपेक्षा खूब आसली पयलीं मनांतल्यान सांगता देवा मुखार सांगता पूण तुजें हे नाटकाक जेन्ना म्हाका कलाकार तूं आसा म्हूण कळ्ळो मना इच्छा गेली आनी तुज्या कुंडलीक काल सर्प कसो डोश करपाक हांवें सुरू केल्लो आसा तुका जेणी बाबा केला 45,000 लोक म्हणटा न्ही केन्नाय देवय ओपन तुका गोंयाक कितले राखणदारे आहा पळय तांकां सगळ्या हांवें निसांव मारीत आहा ते न्हिदलेले तांकां उठयता आनी खापरो तर म्हागेलो इतलो फाटी लागला तो थंय पुलू जावपा दिना तेंचे मंत्र्या पिट्टा हांगा काल पिडपाक लागून वाटेश्वरा उठयला आतां आनी 2 निसांव मारपा वयता हाडल्या बरोबर अशी निसांव मारतलो तुका आरे तूं कापासा आसली तूं हांगा जात्रेक कित्याक येवना तुका कोणा पळय आहा अरे हे लोक एक बॉडीगार्ड घेवन भोंवता तुजे बरोबर 4-5 जाण आहा मरे हा तुका उलोवपा सुद्दां सारकें येना करता तूं हा तुजो भोवमान वर्साचो तुका दिवपा येवपा हे लोक हाडयता लोक हांव पळयता आसलो तूं यो मरे देवळा तुका घरो भिमान आशिल्लो तूं येवपाचो तूं दिवपाचो दुसऱ्या हातीन धाडून पावता मागीर दुसरी जेवताल्यार तुका पावतले तुज्या पांयार तुवें कुराड मारल्या आनी शेवटची संदी आशिल्ली तुका बायले सीएम करपा आमी दिता आशिल्ले पूण आतां तुवें दाखोवन दिलां आपूण आपल्याले बायलेक सीएम करपा लागून खंयच्याय थरार वचपी आनी तेज्याकय आमी हलकट आमी असले थरार वचपी आमी गोंय पेटोवपी आहा फाल्यां इलेक्शन जावपा सुद्दां मुश्कील आयची तुमकां आयज हांव हांगा सांगता 26 इलेक्शन जावपा तुमचो इतलो बॅड रिकॉर्ड आहा तो थंय मावीन गुदिनो भोगता तो आतां भोगपा लागला तो भोगता म्हणटा बीजेपीक सुद्दां नाका जाला दामून स्टेटमेंट दिला पळयात बरोबर न्हू हे सगळे एका मळेची माणी आतां एक तुटपा लागला कोणाल खंय बायलो सामक्यो सिरियस आहा देवाचे कडेन खेळ केल्ले आनी लोकां कडेन खेळ केल्ले ही कर्मा तुमचे फाटी लागला तुमकां 12 वर्सां देवान दिले 12 वर्सां एक तपस्या आतां फक्त तुमी बॉलिंग घालपाची आमी सिक्सरी मारीत रावपाचे खापरेश्वरा कडेन मारली सोमती भायर शिमला मारली सोमती भायर संगमेश्वरा कडेन तुमी आयले तेंच तुमकां बुडोवन दवरले आतां आमगेले ह्या गांवां आयले आमी साखळे कारापूर गांवां कितें म्हणटा हांगा कारापुरा हांगा फेणयेन बुडोवपाक कोण सांगतो पळय तुमकां आनी कशें म्हणटा ना तुमी आतां गुमराह जावपा उरल्यात कळ्ळें न्ही हांव चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा आमची माय बाप हांगा बसल्यात आनी हे लोकांची दूख घरा रावन जायना आनी परत एकदां सीएमाक हांव अभिनंदन करता
तुवें सगळें केलें जाल्यार खूब वायटूय केलें तुवें, पूण तेतूं भितर सगळें पळयत एक बरें केलां. हो गांवचो लोक केन्ना स्कुटरीन भोंवतालो, कोणागेर फक्त बड्डे आसल्यार लग्न आसल्यार वयतालो. तुवें बाबड्या मोठे तुका तुजे आभार मानपाचे, कारण असले परिश्रम कोणाक घेवपाक कळना. तुवें सगळो गांव एकठांय केलो. हे गांवा भितर जे देव न्हिदलेले जे पुर्वजां शब्द आशिल्लो त्या गांवकारां एकठांय केलो. अशें खंयच जावना. आयज आमचे हांगा गोंयकार हे बारीक समाजाचे लोक, खंयचे समाजाचे लोक हांगा बसतात, वता बसतात. बाबडे ताण लागता, कितें लागता, कोणा प्रेशर वाडटा, कितें जाता, लोक हांगा बसता. आनी तुमी बंगाल देशा वतात इलेक्शन करपाक. बाबा मिरास आहा? आं तुमी देवा सोपयल्या, देव तुमची मानेर बसला. देव तुमकां हांगा आमगे तर तुमकां गोंयांत तुमकां कोण दवरना. म्हाका मिराबागा आंदोलन जालें, काबरार म्हणटा आपूण आतां केरळाच्यान आला. अरे ते साहेब कांड जाल्लें तें बरोबर मरे. आतां पावल म्हणटा तूं गेल्लो केरळा कित्याक? वचपाक कसली गरज पडली? तुमी कामां केल्या न्ही रे, लोकांक लागून बरी काम करता न्ही तुमी. तें फळ तुमकां लोक दितलो मरे, तुमकां दवरला. हे आतां तुमकां अशी परिस्थिती आयल्या. हांगसर आमदार कोण? केन्ना वचूं ते केन्ना. पूण ह्या लोकांक पळय परिस्थिती पळय, तुवें आनी फुडें भोंवपा ना ती सुद्दां येवपाक. तुमी आतांच खंय तरी चलात. तुम्ही लोकांक जाग विकता मरे. तुम्ही खंय तरी तुम्ही लोदा पळय प्रोजेक्ट पळय तुम्ही तसो हाडला. तसो एक सगळे मिनिस्टर हे चोर भाऊ आहा पळय, एक कॉलनी करात गोंय भायर. संन्यास घ्या. तो एक आयलो खंय संन्यास घेवन. तेजी परिस्थिती बिकट आहा, तेजी फायली ओपन जाल्या. तुमी तेजी मार्गदर्शना खातीर चला तुमी. आनी तेजो गुरू एक तेगे आहा खड्डो जुमलागिरी, तो तुमकां बरें शिकयतलो. तेजी शिश्य जावन चलात. तुमकां अजूनय संदी आहा. आमगे भुरगे गाडी घेवपाक पावना, देवळा रावन रोकड्यो गाडी येता. तुमकां शेवटची संदी आहा. हे लोकांची परीक्षा पळयनाकात. हे लोकांचो आत्म उठत. आत्म म्हणल्यार परमात्मा. आनी ते समज सुडा पेटत तुमची नाशाडी जातली. राजकारणा सोड, राजकारण जातले काय ना जातले ही भविष्यवाणी पयलीं जाल्ली आहा. तुमी कोणाकच सोडले ना, देव धर्मा सोडले ना, देवा राखप्या सोडले ना. आयज ते गांवकार ते हांगा शुकदाद खंय हांगा आसलो. आयज तेजी परिस्थिती अशी आहा, तो देवळां बाबडे रावपाचो, पूण तो हे आपल्या गांवच्या लोकां बरोबर आहा. ती पंच बाबडी पळय, तेका आनी कांय पडलें ना. ती म्हणटा आपणे एक सायन मारले रोडा खातीर, तीच आपल्या चूक जाली म्हणटी. आपल्याक कांय खबर नासतना आमी फक्त रोड पास करपा लागून सायन मारले, ती आमची बरोबर धरणी दिता. आनी तुमी 7 जाण जे मिरयता पळय गाडयांनी बिडयांनी, तुमची सुरू जालां. तुमचेर करताना काय बसला. खंयच्याय रुपान बसतलो, तुमकां हॉस्पिटल दाखयतलो हे शिवर. पूण एक म्हाज्या हांगसर बशिल्ल्या भावा भयणाक एक विनंती आहा, थंड रावात. तेंची षडयंत्र मोठी आसात. तुमी आनी आमी गांवा भायर वचून कितें करून हाडटले वेळ आहा. तेंचे कडेन मनी बँक आहा कळ्ळें तुका. अरे आमी बसले तेंचेर, ते रोखडे वता रातया भितर फोनाचेर कितें करता. तुमी थंड रावात. विजय हो तुमचो निश्चित आहा. फक्त देव पळयता आनी राखणदार पळयता. लक्षांत दवरात. देव तुमचो केन्ना आयकुपाना. देव तुमचो केन्ना आयकुपाना. जे हे प्रोजेक्टाक जे प्रोजेक्ट हॅलो जे प्रोजेक्टा खातीर तुम्ही हो नाका म्हणून बसल्यात आनी हो प्रोजेक्ट आमकां करपाक कोणे आडोवची न्ही म्हणून कोंबे बोकडे जावं कांबळी देंवचारां दिल्यात. आयज त्यो कांबळी तेंच्या गळ्यांत घालपाक हांव आयिल्लो आहा. आनी नाग हांगा नागा साधू हांगा ह्या गांवां पांय दिलो म्हण नाकात. कोणी केद्या व्हडले मायका लाल हो. हांव सरळ चॅलेंज करता. काल हांव तांबडी घालून आयल्लो देवा फुड्या आनी म्हाजे सांगणे देवान आयकले. आयज भगवे घालून आयला. देवाक खबर आहा. देवान म्हाका सांगलें
तांबडे घाल नाका तू काय धपका म्हणून सोमत्या भगवे घातले आणि दुसऱ्या काय लाच त्याका धपको हा सोडपा न्ही माझे गांवचे लोकांचेर आणि देवाचेर तुम्ही कोणा सांगून कितें केलें तें म्हाका पळोवपाक जाय तांबडी कोंबडी येयलाय बा हाय म्हाका एक आनी विशेश सांगपा जाय गाडी बाबा खंय देवळां रडयलो अरे तुम्ही किती करतात देवाचेर कंद दवरतात मूर्खानो ज्या गांवाक ज्याका कितें तरी सासाय दिल्ली आसा ताका तुम्ही देवळाक रडयतात तुम्ही कोण रे तुमकां कितें अधिकार आहा तुम्ही भायले येवन हांगा रावल्या खंय थोडे आनी ते खंय हांकां त्रास करतात तांकां त्यांचो अधिकार काडपा प्रयत्न करतात अरे त्यांची जाणटेल्यांनी भुमी रांगा खुटी मारून मोठी तोडलेली तुमच्यान हालोवपा जाता ती खुटी आनी मोठी हालोवपा जाता तेणी समज उतर मारत तुमच्या घराक कितें जातलें तुमकां खबर ना तुमच्या घराक भुरगीं सुद्दां जावपा मुश्कील मागीर पयशांनी भुरगीं हाडटले पिशेपणां करनाका तुम्ही एसी भोंवतात आमी देवाचे एसी खात आमकां ही बऱ्या पडटा पूण तुमची ते स्किनी माल आनी तो तेंपान तुमकांय जावपा आसा आमी शास्त्रजी मारल्यात ब्रह्मास अग्नियस वायूस नागस सूर्यास तुमकां सगळ्या लागू जातले आनी तुमी ह्या जाळ्याक बरे तरेन अडकल्यात आमी ओगी आशिल्ले पयलीं तुमी बरें करतले म्हणून आतां तुमी सगळो विनाश करपाक लागल्यात तुमकां जाळ्याक अडकून हे चिकोल भायर काडपा आमची तयारी चालू जाल्या सगळे कडेन जेन्ना आमची जय जाता तेन्ना तुमी चिंतपा जाय आपणे चिकला पांय घालप न्ही रे म्हणून ते कमळ फुलचें ना ते फुलतले जाल्यार आमी सांगिल्लें तेंच फूल कमळ चिकला फुलता 6 म्हयन्यांनी काबार जाता ते तुमचेर हे 6 म्हयने उरल्या ते काबार करपा खातीर आमी देवल्यात तुमी कितली शक्ती लायात पूण ह्या गांवचें देवत केन्ना हालचें ना आनी आमचे सारके मनीस जेणी एक ध्येय धरला हे गांवचे पुर्वज खेळून गेल्ले तेंची जाप जेंका दिल्ली तेंच्या घराण्याक तांकां कालच्यान आमी जागोवपाक सुरू केल्या हांव आतां भायर सरपाचो आनी 2 जाण म्हाका रावतात कांबळीकार कोण तरी आनी थंय फाटल्यान कोण तरी रावता तांकां जागोवपाक वता तेन्ना सगळ्या गांवचो लोकांचो हांव आशिर्वाद घेता तुमचे उतरान तुमचे खातीर ताका आयज जागयता आनी जे कोण हेका दोशी आहा तेंचे भितर मानेर बसचो आनी हांगा तुमकां पिशेशे भोंवडयले तांकां दाखोवचे हे देवा कडेन मागता आनी म्हाजी उतरां सोंपयता देव बरें करूं